मॅडम तुमचें नांव कितें? माझे नाव शिवानी परिकर. खंय रावता मॅडम तुमी? वेळसार रावता. तुमकां कितें हेल्था प्रॉब्लम आसलो? माझ्या मिस्टराक पयलीं प्रॉब्लेम आसलेलो, तेका लागून हांवें वखदां घेतलेली. तेका डायबिटीस आसलेली, तेजी खूब वाडटाली. तेणी डॉक्टर हॉस्पिटलान गेलो, तेजी कमीच जायना आसली. मागीर तेका लागून हांवें वखदां घेतली. तेका लागून पावतकच मागीर म्हाकाय बी त्रास जातलेले बिकाचो म्हाका खूब प्रॉब्लेम जातालो. हॉस्पिटलान गेले, डॉक्टरा कडेन चालू वयतालें. म्हयन्याच्या म्हयन्यान म्हाका वचोंक जाय आसलें, कित्याक खाय सारकें नासलें. मागीर म्हाका मिस्टराक गूण गावतलो हांवें ही वखदां घेतली, चालू केली. मागीर तुका आतां ह्या वखदांनी कशें कितें फरक पडलो? म्हाका एका म्हयन्यान ह्या वखदान खूब रिजल्ट बरो गावलो. म्हाजे पांय पडटाले, कमर कितें जातालें, परत म्हाका कात्रे पडले ते म्हाजे सारके जाले. म्हाका सामकें बरें अशें हें मेळ्ळें. म्हणजे संडासाच्या जाग्यार कात्रे पडले. मागीर तुमकां हे दिल्ले कोणी? हय, हर्षदा मॅडमीन दिल्लेलें म्हाका. मागीर आतां कितें कितें तुमी घेतलेलें तें सांगा. ब्लड प्युरिफाय, इम्युनियत्री प्लस आनी 95 तीन हितून तुमकां गूण मेळ्ळो. आतां तुमकां कितें त्रास जाता? आतां म्हाका त्रास जायना आनी म्हाका दिसान डॉक्टरा कडेन वयचें पडना. ते तुमचे कमी जाले आनी एसिडिटी तसलें कांय ना. एसिडिटी बी कितेंच ना. आतां तुमकां कशें दिसता की तुमी म्हणजे कोणी हें वापरपाचें का दुसऱ्यांनी? हय, दुसऱ्यांनी वापरपाचें तें, कित्याक हेल्थाक बरें आसा म्हणून हांवें घेतलें. म्हाका खूब बरें रिजल्ट मेळ्ळो. म्हाका बरें दिसलें अशें म्हज्या जिवाक. तुमी लोकांक कितें सांगूंक सोदता? लोकांक हांव सांगूंक सोदता की आपलें हेल्थ बरें जाय जाल्यार आपूण पयशांचें आनी तोंड पळोवपाचें ना. आपूण घेवपाची वखदां, आपल्या जिवाक बरें जावंक जाय जाल्यार फुडलें आपलें लायफ. बरें थँक्यू मॅडम.